तुम्ही जाणट्या मनशा कडल्यान आयकलां आसतलें, आमी शीत आनी आमील खावन रावतालीं, तरी सारकी घटमूट. सो वॉट इज द सिक्रेट बिहायंड दिस? द ओनली आन्सर इज मिलेट, म्हटल्यार भरड धान्य जावं तृणधान्य. हो बारीकसो दाणो स्वता बद्दल कितें म्हणटा तें आयकुया. I may be small, but I am strong. I grow where others cannot. I thrive in harsh and dry conditions, providing food when other harvests fail. I nurture soils and ecosystems and boost biodiversity. I am nutritious and delicious and highly diverse in types and flavors. Rooted in ancient cultures and traditions, I am a powerful source of innovation. I want to share my benefits widely with all people and the planet. But I cannot do it alone. So, bring me back to your table. I am millets. तर अशें हें मुर्ती ल्हान पूण कीर्ती म्हान आशिल्लें धान्य. तृणधान्य भारता खातीर नवें न्हय, पूण ह्या वर्सांनी आमी ताका विसरल्या काय कितें? तृणधान्याचो उल्लेख हरप्पनच्या काळान तशेंच वेद साहित्यान सुद्धा पळोवपाक मेळटा. हरीत क्रांतीच्या पयलीं भारतान भरड धान्याची उत्पादकता ही गंव मक्या परस चड आशिल्ली. पूण खूब कमी वर्सां भितर ही भरड धान्यां फक्त चारा पीक म्हूण शेतकरी घेवपा लागले. शारांतल्या लोकांनी हें धान्य खावपाचें सोडून दिलें आनी भरड धान्य जालें पुअर मॅन्स फूड. ह्या बदलत्या शैलीचो परिणाम आमच्या आरोग्याचेर जालो. डायबिटीज, ओबेसिटी सारक्या रोगाक आमी बळी पडली. मिलेट्स ना जाल्यार भरड धान्य हे बारीक कणी आशिल्लें धान्य जे तण ह्या प्रकारान येता, म्हणून ताका तृणधान्य सुद्धा म्हणटात. धान्याच्या आकारा वयल्यान भरड धान्याचे 3 भाग केल्ले आसा: मेजर मिलेट, मायनर मिलेट आणि सुडो मिलेट्स. जोंधळो, बाजरो, नाचणी हे मेजर मिलेट्स, तर वरी, लिटल मिलेट, कोडो मिलेट, ब्राउन टॉप मिलेट, बार्नयार्ड मिलेट हे मायनर मिलेट. तिसरो भाग जावन आसा सुडो मिलेट, जितून राजगिरो हो प्रकार येता. सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार भरड धान्याक सुपर फूड अशें म्हणटात, कित्याक तर ह्या धान्या भितर साबार तरेचे मॅक्रो आणि मायक्रो घटक सांपडटात. तशेंच विटामिन्स, मिनरल्स आणि फायबर सुद्धा मेळटा. सगळ्यात महत्वाचे म्हळ्यार ग्लायसिन नामक घटक, जो तृणधान्यामदीं कमी प्रमाणात आसता, जेका लागून रक्तातल्या साखरेचेर कमी परिणाम जाता. फुडले काही चार्ट तुमकां भरड धान्याच्या पोषकताये बद्दल सांगतले. दुसरें म्हळ्यार भरड धान्य कमी उदक आणि कडक वातावरणान सुद्धा बरें जाता. सगळ्यात महत्वाचे म्हळ्यार भरड धान्याक रासायनिक खतांचो वापर करपाची गरज ना आणि रोग वा किडीचो प्रादुर्भाव खूप कमी प्रमाणात आसा. म्हणजेच भरड धान्य लावप फक्त सवाय न्हू, तर पर्यावरण पूरक लेगीत आसा. हे विसरलेले भरड धान्य वापरून जायते पदार्थ करपा येता, जसे की उपमा, डोसा, आमील, लाडू इत्यादी. भरड धान्याची उत्पादकता एक व्यवसाय म्हणून पळोवपाक हरकत ना. शारांतले सो कॉल्ड हेल्थ कन्सर्न लोक आजकाल रेडी टू ईट फूड सोदतात. तांकां हे असे आरोग्यदायी भरड धान्याचे पदार्थ मेळोवन दिवपाचे काम हे तुमच्या आमच्या सारखे शेतकरीच करू शकता. महिला सक्षमीकरणाच्या दृष्टीन विचार केल्यार नाचणो, जोंधळो, बाजरी यासारख्या तृणधान्याचे पीठ, चॉकलेट्स, बर्फी, केक, बिस्किट असे जायते पदार्थ करून विकप सहज शक्य आसा. तरणाट्यांक बिझनेस पॉइंट ऑफ व्यू काही पर्याय उपलब्ध जाल्ले आसा.
जशे की मिलेट फॉर बेकिंग इंडस्ट्री, मिलेट फॉर हॉटेल इंडस्ट्री, मिलेट बेस्ड कॅफे, क्रिएटिंग ऑनलाईन प्लॅटफॉर्म फॉर सेल अँड परचेज ऑफ मिलेट्स अँड मिलेट बेस्ड प्रोडक्ट्स. ह्यो सगळ्यो जाल्यो जगावयल्यो गजाली. आज हांव म्हणपाक सोदता, स्टार्ट फ्रॉम युअर सेल्फ. तुमच्या कडल्यान सुरवात करा. या वर्सात थोडेशे तरी तुमच्या पुरते भरडधान्य पिकोवन पळयात. तुमच्या अन्नाचो महत्वाचो घटक करात आणि बऱ्या भलायकेची बरी जीण आपणायात.